You are giving like this, we are from here. Thank you, Samadhan. Whatever space is there is sufficient, but 1 meter space is not usable. Water is coming up to this level. Space is there, but that cannot be used. Discharge capacity. दोन इन्स्पेक्शनां करपा आयिल्ली वास्को तानिया हॉटेला कडेन जो नवो ब्रिज जावपा आसा ताजें इन्स्पेक्शन करपा आयिल्ले आनी हांगा कलवटा कडेन आमी इन्स्पेक्शन करपा आयिल्ले। आज आमची कलेक्टर सावथ गोवा एग्ना क्लिटस हांगा आयिल्ली मुद्दम तिका हांगचे प्रॉब्लेम्स जे आसा ते आमी सांगपाक सोदताले। जरी वास्को भितर फ्लडींग आतां जायना पूण हाजेय फुडें फुडलो विचार करून आनी फ्लडींग जावचें न्ही म्हणून हांगा एक एडिशनल कलवट येवप गरजेचो आशिल्लो आनी थंय बी ब्रिज म्हणजे ऑन सेफ्टी मेजर्स आमी लास्ट टायम पासून सांगिल्लें की हो भाग जो आसा मेस्तावाडा बेलाबाय उरुले मंगोर सगळो न्यूटेतलो भाग जो आसा मळ्या बी सगळो दिस इज व्हेरी प्रोन टू एनीथींग हॅपनिंग म्हणजे फाल्यां कितें ट्रेजेडी जाली जाल्यार फायर टेंडर येवपाक अरावंड अर्दवर लागता आनी तुमी जाणा उजो बिजो लागलो जाल्यार अर्दवर उजो कोणाकूच रावना सो हांगा चान्सीस आसा की चड व्हडली ट्रेजेडी जायत म्हणून जी आमी धाकटळे आमी लास्ट टायम पयल्ली तातूंत भितर कितल्या लोकांक आमच्या मार पसून लागलो सो ते जावचें न्ही म्हणून हांगा आमी एक ब्रिज प्रपोज केल्लो 4 मिटर हायटीचो आनी ओन्ली फॉर सो दॅट फायर टेंडर कॅन गो आनी आमच्या लोकांक थंय सुरक्षीत आसतलें म्हण कितेंय जालें प्रॉब्लेम जाल्यार इमिडिएटली फायर टेंडर येवपाक शकता म्हण सो ते डिले जाताले त्या खातीर आज आमी कलेक्टराकूच हांगा पयलीं रेल्वेचे ऑफिशल्स आशिल्ले डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हे सगळे आशिल्ले आनी आमी तांकां थंय सांगलें सो बाय नेक्स्ट वीक फायनल मिटींग जातली आनी म्हाका दिसता एप्रील 1 तारखेर आमी तो ब्रिज इन्स्टॉलेशन स्टार्ट करतले सो दॅट इन दीस मॉन्सून कांय ट्रेजेडी जायना हें करता आसतना एकाद्रे वी आर ऑलवेज टेकींग केअर की ती लो लायंग एरिया आसा सो ते फ्लडींग जावचें न्ही म्हणून WRDचे ऑफिशल्स आयिल्ले सपोज थंय चड फ्लडींग जावपाक लागलें जाल्यार वी वील हॅव अ पंपींग स्टेशन ओन्ली टू हे अश्यो खुबश्यो वेज आउट म्हणजे वाटो खूब आसा फाल्यां जाल्या पसून जाल्यार पूण ह्या मॉन्सूनान आमकां कळटलें बाबा त्या एरियेन कितें जाता कशें कितें आमी करपाक जाय हें सगळें आमी तेन्ना करतले आतांय बी आमी काळजी घेतल्या WRDन बाकीच्या सगळ्या डिपार्टमेंट्सांनी काळजी घेतल्या आनी वी वील सी दॅट देर इज नो फ्लडींग बट इफ दॅट ब्रिज इज कन्स्ट्रक्टेड म्हणजे लोकांक ताजो खूब फायदो जातलो दुसरो म्हणटा तो हो कलवट जो हांगा एकूच आसा सो आमी लास्ट टायम WRD कडेन इन्स्पेक्शन घेवन तो कलवट आमकां आनी एक वीथ वाडोवपाक आमी सांगिल्ली तो प्रपोज तांचे कडेन पेंडिंगूच आशिल्लो फुडेंच वचनाशिल्लो सो लास्ट टायम जेन्ना अश्विनी वैष्णवजी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आयिल्ले ताकाय मेळिल्ले आमी तांणी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें की जाता तितले बेगीन वचून ताचें इन्स्पेक्शन करा आनी त्या खातीर आज कलेक्टर मॅडमूच हांगा येवन तें इन्स्पेक्शन केलें ताजोय बी कलवटाचें तांकां आमी इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या आनी म्हाका दिसता बोथ दीज इश्यूज म्हणजे ह्या मॉन्सुना पयलीं ब्रिज जावपाक जाय आनी कलवट रोखडोच ताज्या मागीर करून फ्लडींग जाता तितलें कमी कित्याक हो तुमी फाटलो भाग पळयलो जाल्यार सगळें वास्कोचें उदक हांगा येता ऑलमोस्ट आनी मागीर तें कलवटान सुरू जाता सो एक एडिशनल कलवट आमी मागला सो बोथ दीज इश्यूज घेवन आज मॅडम आयिल्ली सो बोथ दी इश्यूज वील बी सॉल्व आनी वास्को फ्लडींग जाता इतलें कमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसता। आयज एक्चुअली इन्स्पेक्शन जालें आमचो मेन इश्यू आसलो तो आयज अंडर ब्रिज जो तान्या हॉटेला कडेन येता ऑलमोस्ट सगळो रेडी जाल्लो आसा आनी फुडल्या म्हयन्या भितर तें काम सुरू जावपाचें आहा पूण त्याच्या मदीं आनी एक इश्यू आसलो बाबा आमची लो लायन एरिया आमचो वॉर्ड आसा बेलाबाय उरुले मेस्तावाड्या थंय कितें लो लायन एरिया खातीर पावसान उदीक भरता पूण तो प्रॉब्लम खंय तरी सुटावो जावपाक जाय म्हणून एक रेल्वेचो हांगा एक कलवट आसा तो खंय तरी एक धाकटो आसा म्हणून त्या खातीर कलेक्टर सावथ गोवा कलेक्टराकूय आपयलें बाबा कित्याक ते रेल्वेक सांगपा खातीर बाबा तो कलवट मातसो वाडोवपाक जाय म्हणून रेल्वे ऑफिशलूय येयलेले आनी तेंच्यांनी आश्वासन दिलां बाबा बेगीन ते बेगीन करता कित्याक आमकां पावस येता तेन्ना धांवपाक नाका म्हणून आमी काम आतांच सुरू केल्लेलें आसा बाबा लोकांक खंय तरी सुटाव मेळपाक जाय म्हणून लो लायन एरिया म्हणून उदीक भरतलेच पूण आमी खंय तरी प्रयत्न करपाक जाय बाबा तें उदीक खंय तरी कमी जावपाक जाय म्हणून ते बेगीन फ्लो जावपाक जाय म्हणून आयज सगळे ऑफिशियल आमचे वास्कोचे आसूं WRD आसूं नाजाल्यार डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार सगळे आसलेले आयज हांगा आनी आमदाराचो एक प्रयत्न आसा वास्को खंय तरी फ्लडींग जावपाक येना आनी सिवरेजचे लायन काम चालू आसा पूण खंय तरी काम बरे पैकीन चालू जातलें आनी फुडल्या एका चडशे चड त्रास जावचे ना इतलेंच आमी हे दवरलेले आसा।